कितलें काम आबा कोरून कोरून सुस्त जावन गेलें. चिके बैसून एक ಸ್ವಲ್ಪ पेपर वाजिता. आज हांव न्यूज पेपर वाजिलें ना. गुंडा, ओ गुंडा, पेपर खंय आस रे? त्या खंय आस म्हूण गोत ना अम्मा, वते सेल्फान आसच्या पुरो. हें भविष्य हांगेल काम. हांकां एक पेपर वाजूचें दिलें रे, 2 घंटे घेता ते. ते कसं वाजिता म्हणून गोत ना. पळयता खंय आस म्हणून. हांव न्यूज पेपर वाजूचें मागीर एक राशी भविष्य पळोवचें मात्र, आनी कसं नाही पळत ना आबा चड. त्या टीव्हीन तू कोरोना कोरोना म्हण पुरो पळोवन पुरो धांवन गेला. कसं नाही व्यवहार करताना जागृत जावन आसका म्हूण बरयला. आनी कसं नसा बा. हां, बायल बमणामध्ये लढाई जावचे चान्सेस असके. घरांत अशांती वातावरण असके. हो, आज आमगेल घरांत लढाई जातकी म्हणून आज हांव कसं काम करताना जागृत असका. हांनी कसन कसन की कारण घेवन येवन मागीर लढाई करचे पुरो. हांव खंयचे कारणाक हें लढाई चड जायना पळोवंक येता. ए पत्तोळी, आयज पेपर खंय दवरला गो तुवें? तव्वळ लागून सोदीत हांव. हो, आयली ती आतांच. कसन की लढाई करची म्हणके दिसता आसा. वग्गी हांव हांगा दुखून वता. पेपर थंय सोपा वयर आसा, तिके पळयात. पेपर सोफा वयर आस म्हूण सांगली. ती सोफा लग्गी बैसून आशिल्ली, एक चूर दिवेत आशिल्लें हांवें. हां, चिके न्यूज पेपर पुणी वाजिता, कसा न्यूज आस म्हूण पळया. अय्यो, हें कसा ना बा, इतले दिवस पुरा कोरोनाचे न्यूज आशिल्ले, आतां खंयची पेज पळयल्यार रे पावसाचे न्यूज. फुडें कितले काल आसा म्हूण निमगिला रे, मಳೆಗಾಲ ಬೇಸಿಗೆಗಾಲ ಚಳಿಗಾಲ ಮುಂಚೆ ಆशिल्लें. आतांचे चेडवांक सुलाभ की म्हणून ಕಾಲ ಎಷ್ಟು म्हूण ನಿಮ್ಗಿಲ್ಲ ರೀ, ಒಂದೇ ಕಾಲ, ಮಳೆಗಾಲ. ಚಿಕೆ ಮಿಗೆಲ್ ರಾಶಿ ಭವಿಷ್ಯ ಪುಣಿ ಪೊಣೆಯ. ಓ, ಬಾರಿ ಲಾಯ್ಕ್ ಅಸ್ಸು ಮಿಗೆಲ ರಾಶಿ ಭವಿಷ್ಯ. ಆಜಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹಾಸ್ಯ ಪ್ರಜ್ಞೆ ಹೆಚ್ಚಾಗುವುದು, ಆದರೆ ಆ ಹಾಸ್ಯ ಪ್ರಜ್ಞೆಯಿಂದ ಬೇರೆಯವರಿಗೆ ದುಃಖ ಬರುವ ಸಂಭವಕ್ಕೆ. ಅಯ್ಯಯ್ಯೋ, पळयलेंचे तुमी, आजी मिगेल हास्य प्रज्ञे चड जातके जाल्यार रे त्या हास्य प्रज्ञे निमित्त दुसऱ्यांक तोंदर जातके. तशी जाल्यार रे आजी हांव खंयचे कारणाक हासना. आनी कसन बरयला पळया. आजी हांव कसन उरलेलं रे तें अपार्थ जावन पती पत्नी मध्यंतू ಭಿನ್ನಾಭಿಪ್ರಾಯ ಎತ್ತ म्हूण ಬರೆಯಲ್ಲ. ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಉತ್ತಮ ಸ್ಥಾನಮಾನ ಹೊಂದಿರುವ ನಿಮಗೆ ನಿಮ್ಮ ಹತ್ತಿರದವರಿಂದಲೇ ಬೆನ್ನಿಗೆ ಚೂರಿ ಹಾಕುವ ಸಂಭವ. हो, तशें म्हळ्यार आमकां दावखदातील जना निमित्तच आमगेले फाटीक पेस्कती घालचे चान्सीस आसके. कोण आबा ते? आजी हांव खंयचे कारणाक पत्तोळे लोट खंयचेय विशयार आर्ग्युमेंट करचें वचना. समाजांत एक आशिल्लें स्थानमान हें पत्तोळी निमित्त वता की म्हूण म्हाका डावट. ती मिगेल मर्याद काडच्याक आसूचें. कसं ना मेगेल ಬಗ್ಗೆ उलयली की म्हाका आपयल म्हणके जालें. ना मरती, तुक्क कोण आपयला? कंट्रोल बालू, कंट्रोल. ಭಿನ್ನಾಭಿಪ್ರಾಯ, ಸ್ಥಾನಮಾನ, लढाई. अय्यो, नाका बा, नाका बा. हे विषय चिके जाग्रत हँडल करूया. आपयलींचवे म्हण निमगिलेक इतले जोर करून उलयता आसा ती. हांव कसन तुमगेले दुड्ड निमगिलावे. हांव वता, खंयचे कारणाक आजी लढाई जायनाशिल्ली म्हणके पळोवंक घेवका. पळे सोक्क पळे पत्तोळीक, तितली उरलेली आनी गेल्ली. तुमकां कसं नाही खावच्या पिवच्या दाय वे म्हणून रे निमगेलेलं ना, सक्कण दकून कसं दिलेलं ना. केन्नाय कोरून कोरून पुरो जाला म्हाका. आजी तुम्हीच कसन कोरून घेयात, ना जाल्यार तुमगेले ते कसं की टोमॅटो की झोमॅटो आस ना, थंय तुकून हाण घेयात. कसन गो पातोळी, कोण आडायला तुका आजी? आज हांव सकाळ उठून कोणाल तोंड पळयल के बा. होय, आडायला म्हाका. तुम कसन आडायला म्हण पळोवन घेयात. आत कसं नाही तू खावच्याक करत की हांव हॉटला वचव्या. खंय जाय जाल्यार वसा, हांव मरे वता. पळया तुम कोण करून घालतो म्हणून. पातोळी, कंट्रोल कंट्रोल. घरांतून बामणामध्ये लढाई अशांती पुराय जाता. लढाई कर नका, कंट्रोल. होय होय, हांव माझी खंयचे कारणाक लढाई करचे नज. हांव कंट्रोल करता. आज पेपरांत आयला म्हणके जात की म्हणून हांव खंयच्या कारणाक लढाई करचें ना. कंट्रोल कंट्रोल. हॉटला वचून खावया म्हळ्यार जोर पावस येतास. कोण वच्चे ह्या पावसांत? कसं नाही कोर घेवन खावया म्हूण सांगल्यार हिण खंयचें सामान खंय दवरलां म्हूण कळतना. ऑनलायन ऑर्डर करूया म्हळ्यार पाप ते डिलिव्हरी बॉय तांकां तांकां रे पावस येतास ना, तांणी कसन बेजार करून घेतात की कसा की. ही एकलीच कशी मॅनेज करता की बा हें पुरा आत्ता कळटास म्हाका हाजी कश्ट कसन म्हणून. तिके तरकारी सामान सकट जाय आशिल्लें. हन्नी पुराय टायमाक समजावन पाप कॉलेज जाल मागीर हाडतश न्ही. म्हाका वचचें म्हळ्यार त्या पावसांत कशी वचचें, कसं करचें तें म्हणून कळना. हांवची वचून तांगेले निमगूच की नाका नाका, मेगेले चुकी म्हण लागतात. मागीर पळया कसं करता म्हूण. हांवची वचून पत्तोळिलेक सांगची की करून दी म्हूण सांगू न्हू. नाका नाका, मेगेलेंची चुकी म्हूण जाता मागीर समाजांत आशिल्लें स्थान मान पुरो वता. अम्मा अम्मा, अना अना, हांव ते शेल्फार दवरलेले न्यूज पेपर खंय गेले? म्हाका दिसता ना मू. म्हाका गोत ना रे गुंडा, तुगेले अन्नाक निमगी. कसन रे तुगेल गुंडा, कसं लेख तुक ते पेपर? म्हाका भायर पावस येताच न्ही अण्णा, दोनी करच्याक जाय आशिल्लें तें पेपर. धोणी करूक आईची पेपर कसं लाग रे गुंडा तुका? थंय विंगड पेपर आसपळा काडी. आईचे पेपर नाका मा म्हाका, तुमगेले हातांत आशिल्ले पेपर दिया ते. कसं ने हातांत आशिल्ले पेपर वा? वय ना, तें ओल्ड पेपर. हांव तें बोट करचेक म्हूण सांगून काण दवरलें हांगा. अय्यो, तशी जाल्यार रे हांव वाजिलाले, आईची पेपर न्ही वा. अय्यो देवा, हांव वर ते आईचे पेपर म्हूण लेखले मरे गुंडा. कसं लेखा ना, कसं जालें काय ना रे, तू ते पेपर घेवन दोणीक सोडचे कोस. हब्बा, आत्त समाधान जालें. इतें चिके सामान हाडटा वा? होय गो, म्हाका बरें आत्त समाधान जालें. हां जायत, हांव सामान हाडटा, तूं रांदप करून घाली. पळयलींत न्हय तुमी, एक नेगेटीव म्हणजे आमगेले मनांत आसलें रे, तें आमगेले मनच वायट कोन सोडटा. ते दिवस पुराय वायट जावन वता. आमी ते खंयची फुडले पेपर वाचून तांतूल राशी भविश्य पळोवन तशी जाता म्हूण लेखून आमी तशी करचे सुरू केली. आत्तां कळ्ळें त्या फुडली राशी भविश्य म्हणून. तशी आमी खंयचेय विशय धनात्मक जावन घेतले रे, आमगेले मन खुशीर आसता. तशें देखून केन्नाय आमी धनात्मक जावन आलोचन करया म्हूण सांगता. होय गो, तूं सांगची करेक्ट. आमी केन्नाय पॉझिटिव्ह थॉट्स मनांत दवरून घेवका. पळय आतां आमी तशें जाता तशें जाता म्हूण लेखून लेखून लास्टाक तशीय जालें पळय. आमगेलें चडावत टेन्शन, अय्यो आमी तशी जाता, आमी अशी जाता म्हूण लेखूनच जाता. तशें देखून कसने तुमी चडावत कसने टेन्शन करून घेनाशी, दिवस कशी येता पळया तशींची स्विकार करून घेया ती. हे विषय तुमकां खुशी जाला म्हण लागता ती. तुमकां सगळ्यांक हे व्हिडिओ लायक जाला जाल्यार एक लायक बटन ओतयात. तशींची तुमगेले फ्रेंड्सा वटू पुरा शेअर करात. आणि हे पत्तोळी माई यूट्यूब चॅनल तुम्ही आणखी सबस्क्राईब करणे जाल्यार आत्तां वचून सबस्क्राईब करात. तशींची थंय एक बेल आयकॉन आसा, ते प्रेस केल्यार नोटिफिकेशनांतू ऑल म्हणजे क्लिक करात. तेन्ना आमी खंयचेय नव व्हिडिओ घाल्यार तुमकां फस्ट येवन पावता. जायत, हांव आनी येता, तांणी सामान हाडटात, हांव रांदप करूं आसा. तुमकां हांव नेक्स्ट व्हिडियोंत मेळटा. धन्यवाद.